अशाच पद्धतीच्यो साबार गजाली आम्ही फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात डबल इंजिनच्या सरकारच्या कार्यकाळात करपाक शकले. म्हाका दिसता गोंय सातत्यात सन सँड सी म्हणून वळखताले ताका आमी स्पिरिच्युअलिटी जोडपाक शकले. आज स्पिरिच्युअल टुरिझमय खूप मोठ्या प्रमाणात टेम्पल टुरिझम आमकां वाड जाता आसतना दिसता. म्हणून तर गोंयचे दायज आमी सांबाळटा आसतना, गोंयची विरासत सांबाळटा आसतना गोंयचो विकास सुद्धा त्याच धर्तीचेर करीत आसा. हांव म्हज्या समेस्त गोंयकार भाव भयणीक परत एकदा आवाहन करता की आयच्या 39th स्टेटहूड डेच्या निमित्तान तुमकां परबी भेटयता. गोंयच्या ह्या विकास यात्रेत तुमचो सगळ्यांचो असोच सहभाग आसचो. हाज्याय फुडें आनीक मोठ्या प्रमाणात तुम्ही सहभागी जावचे म्हणजे हांव खात्री बाळगिता आणि म्हज्या सगळ्या तरणाट्यां मागता की तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव हो गोंयच्या विकासात आसचो. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे स्वप्न विकसित भारत, विकसित गोवा म्हणजे तांच्यांनी तर म्हटला की विकसित भारत 2047 आमकां विकसित गोवा 2037 पर्यंत करपाचो आसा. आणि ही जबाबदारी प्रशासनातल्या अधिकाऱ्याच्या बरोबर, मंत्रीगणातल्या बरोबर समेस्त गोंयकारांची आसा. त्या सगळ्या गोंयकारांनी ती जबाबदारी सांभाळची हे हांव म्हणटा. म्हणजे इंडस्ट्रियलिस्टा पासून सामान्य गोंयकार तरणाट्याची सुद्धा आसा. आमच्या विजन डॉक्युमेंटात जो आम्ही विकसित गोवा 2037 हाच्या खातीर जो विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक घेतला तेतून तुम्ही सगळे जाण सहभागी जावचे आणि गोंय विकसित करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो हातभार आसतलो काय ना? हय जाल्यार माझ्या बरोबर दोन्ही हात वयर करून एकदाच गोंया खातीर भारत पदागे, भारत पदागे.